नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, एकदां मनीस एक विशिश्ट पोजिशनाचेर बसलो, एक ताका पोजिशन मेळ्ळें काय तो तज्ञ जाता. तो सल्ले दिवपाक लागता, तो उपदेश करपाक लागता. पूण त्या उपदेशाचे बेज खंयच्या फॅक्टांचेर आनी खंयच्या गजालींचेर डिपेंड आसता, अवलंबून आसता, तें मात तो विसरता. फॅक्ट्स हे अशें आसा, फॅक्ट्स म्हणजे सत्य, आनी सत्य जाका मानपाची जाची तयारी आसा तो ताका उपदेश करपाचो पूर्ण अधिकार आसा आनी सल्ले दिवपाचोय अधिकार आसता. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाणें हालींच एका कार्यक्रमांत लोकांक सल्लो दिला की तुमी पणसाचो वापर जेवणांत मोठ्या प्रमाणांत करा. सल्लो वायट ना, गोंयकारांक पणसाचो वापर करा म्हूण सांगपाची प्रमोद सावंताची गरज ना तें सांगपा खातीर. कारण पणसाचो वापर हो कितलेशेच वर्सां सावन गोंयांत लोक लिटररी सर्वायवला खातीर केला. लोक पणस खावन पिडयेचे पिडयो लोक जगले त्या 2-3 म्हयन्यांत. आनी अशे वेळार पणसाचो वापर कसो करप किंवा पणस कसो खावप, पणसाचे कितें कितें उपयोग आसा हें सांगपाक तज्ञाची गरज ना. पण पणस कशें वाचप, पणसाची झाडां कशीं वाचप, गांवांत किंवा लोकांचे ज्यो प्रॉपर्टीज आसा त्यो प्रॉपर्टी कश्यो वाचप, त्यो जर उरल्यो, गांव उरले जाल्यार पणस उरतले खावपाक, ते उरले जाल्यार काजू उरतल्यो खावपाक. गांवूच ना, जमनीच ना जाल्यार पणस उरपाचें कारण ना. म्हाका दिसता मुख्यमंत्री चुकीच्या झाडाचेर फातर मारता. जर पणस लोकांनी खावंक जाय जाल्यार सगळ्यांत पयलीं मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी 39A हें कॅन्सल करपाक जाय. कारण 39Aचो आदार घेवन सद्या राज्यांत जो धुमाकूळ सुरू आसा आनी जो धुमाकूळ घातला कांय लोकांनी, तो जर थांबयतलो जायत, जमनी वाटायतले जायत, पणसाची झाडां जर वाचयतले जायत, काजूची झाडां, आंब्याची झाडां जर वाटयतले जायत जाल्यार 39A हो स्क्रॅप जावपा जाय. हो जो एमेंडमेंट आसा तो स्क्रॅप जावपाक जाय, तो कायदो स्क्रॅप जावपा जाय. ताजेर मुख्यमंत्री कांयच उलयना, ताजेर मुख्यमंत्री कांयच सांगना. कारण जे जाग्यार सगळे हे धुमाकूळ सुरू आसा ते खंय तरी मुख्यमंत्र्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लागीं आसा. स्वता ताज्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत अशे प्रकार खूब कितलेशेच जाल्या. सो अशे वेळार पणस खा हो जो सल्लो आसा, पणस लोक खाताच, त्या सल्ल्या बद्दल लोकांनी ताका धन्यवाद दिवपाक जाय. पूण ताच्या फुडें वचून एक प्रश्न विचारपाक जाय, स्वता सांखळे ह्या गांवांत कितले पणसाची झाडां उरल्या काय म्हणून, आनी ती उरपा खातीर प्रमोद सावंत हाणें कितले प्रयत्न केल्या, हो प्रश्न आज विचारपाची वेळ आयल्या. कारण त्या सगळ्या परिसरांत जमनी सगळ्यो गेल्यो. कितल्योश्योच जमनी बिचोली, सांखळी हे जे बेल्टांतल्यो जमनी, वाळपय ह्यो गेल्यो ऑलरेडी, लोकांनी विकल्यो. ताका लागून काजूची झाडांय उरचीं ना, फुडें रेनां उरचीं ना, ताका लागून आंबे उरचे ना. बरे बरे गांवांतले व्हडले व्हडले आंबे, मोठी झाडां, नॅचरल आनी वाडिल्लीं सुद्दां झाडां आयज कापून सगळे ताचो विध्वंस जाला. पणसाची झाडां प्रत्येक गांवांत ही मुबलक प्रमाणांत पणसाची झाडां आसतालीं, सगळ्या गांवांत. आयज जर एक सर्वे केलो जाल्यार लक्षांत येतलें तातूंतली बहुसंख्य सगळीं झाडां ही आयदर लांकडा खातीर कापल्या किंवा खंयच्या तरी डेव्हलपमेंटा खातीर कापल्या किंवा ती जमीन कोणाक तरी कोणी विकल्या, ताका लागून ती झाडां कोणें तरी कापल्या. सो हाजो विचार करच्या परस मुख्यमंत्री जेन्ना सांगता की पणस मोठ्या प्रमाणांत खावया, पूण तो पणस वाटोवपाक मुख्यमंत्री जर कितें करता आसत जाल्यार त्या सल्ल्यांत कितें तरी दम आसा, त्या सल्ल्यांत कितें तरी अर्थ आसा. नाजाल्यार अशा सल्ल्याची गोंयकारांक कसलीच गरज ना अशें सांगचें पडटा. 39A हो जर रद्द केलो जाल्यार कारापूर सरवणाचें आयज आंदोलन फुडें वचचेंच ना. काल जेन्ना इन्स्पेक्शनाक जेन्ना थंय सुरू आशिल्लें इन्स्पेक्शन, थंय लोक जे क्लेमंट आसा थंयचे किंवा थंयचे ऑक्युपंट आसा, थंय जांच्यो जमनी आसा, तांकां सुद्दां वचपाक थंय दिलें ना, तांकां आडायलें. हो 39चो एक जाका आमी एक प्रभाव किंवा 39चो मोठो प्रकार अशें म्हणचें पडटा. कारण 39A ताका प्रोटेक्शन दिलां. तो जो दिल्लीकार आयला आनी जाणें
ती जमीन घेतली आनी तो आयज थंय आपल्या फायद्या खातीर स्वप्ननगरी उबारपाच्या हातून जो थंय आयज धडपडटा ते लोकांच्या इच्छा आकांक्षा आनी भविश्याच्या उराचेर बसून तें सगळें थंय चल्लां. हाचें एकमेव जें कारण आसा तें 39A आसा. तें रद्द करपा खातीर स्वता मुख्यमंत्री आनी विश्वजीत राणे TCP मंत्री आनी आतां पावलां उखलपाची गरज आसा, नाजाल्यार लोकांक वेगळे तरेन पावलां उखलची पडटलीं हें तांणी लक्षांत घेवपाक जाय. इश्टानो, गोंय जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना झाडां वाटोवपाची जी चळवळ आसा ती खुबशे सर्वसामान्य लोक करता. कांय वेळार ताचो सरकारा कडेन कांय ताचें देणें घेणें कांय नासता. गोंयचें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हें बरें चल्लां, पण तें ऑफिसर लेवलाचेर गव्हर्मेंट मिनिस्टर किंवा जे वयली ताची जी हें आसा जो कॅटेगरी ऑफ हे पावर थंय ताच्या परस ऑफिसर हे जंगलां वाटोवपा खातीर मोठ्या प्रमाणांत प्रयत्न करता अशें चित्र गोंयांत सगळे कडेन आसा. पण मंत्री सिरियस आसा काय कितें? जर सिरियस आसा जाल्यार खुबश्यो गोश्टी आतां सद्या गोंयची रानां राखपा खातीर करपाची गरज आसा. एक म्हणजे इमिडिएट आतां एक सर्वे जावपाक जाय सगळ्या वेस्टर्न घाटाचो की कितलीं झाडां लायिल्लीं, कितले जंगलांत कितलीं झाडां मारून काबार केल्या, कितलीं झाडां ही कमर्शियल हाज्या खातीर मारून विकलीं वता. फॉरेस्टाचे लोक जे कांय सकयल्या लेवलाचे जे लोक आसा गार्ड्स किंवा आनी कितें ते आपलीं कामां वेवस्थीत करता काय कितें? कांय लोक हो जंगलां तोडून लाकूड विकपाचो जो वेवसाय आसा तो कितले मोठ्या प्रमाणांत करता आनी तातूंतल्यान जंगलाचो कितलो विध्वंस जाता हें एकदां पळोवपाची वेळ आयल्या. दुर्दैवाची गजाल अशी की आयज जी म्हत्वाची सगळीं खातीं आसा जी गोंय वाटोवपाच्या सगळ्या रिलेटेड आसा ती सगळीं एक तर मुख्यमंत्र्या कडेन आसा किंवा ती विश्वजीत राणे कडेन आसा. मुख्यमंत्र्या कडेन आतां आर्किओलॉजीचो एक विशय आयिल्लो. ज्यो सायट्स आसा हिस्टोरीक सायट्स ज्यो ऐतिहासीक जी कांय स्थळां आसा ती वाटोवपाची सुद्दां आयज गरज आसा. ती जर वाटयली किंवा ती जर नोटिफाय केली जाल्यार आडे कडेच्या जागांक एक प्रोटेक्शन मेळटलें. पण तें प्रोटेक्शन मेळपा खातीर ती खातीं प्रयत्न करता काय कितें हें आतां आर्किओलॉजीचें डिपार्टमेंट आसा तें मुख्यमंत्र्या कडेन आसा. आतां मुख्यमंत्र्यान हें उदाहरण जर दिवपाचें जालें ओल्ड गोवा परिसरांत जी राजबीड म्हणून जो मार्ग आशिल्लो ओल्ड गोवा ते गोवा वेल्ला मेरेन हो सगळो राजमार्ग आशिल्लो एका टायमार आनी ताका इतिहासीक म्हत्व आसा. ताका तो बांदून काडिल्लो मार्ग आशिल्लो एका टायमार. खरें म्हणल्यार ही ऐतिहासीक ही हेरिटेज सायट तिचें प्रोटेक्शन जावपाक जाय. पूण ते प्रोटेक्शनाच्या परस थंय डेव्हलपमेंट कसो मार खातलो हाचो विचार सरकारी अधिकारी चड करता. आर्किओलॉजीचे लोक चड कन्सर्न थंय आसा की थंय बिल्डिंग्यो बांदपाक लोकांक अडचणी जातल्यो, थंय घरां बांदपाक लोकांक अडचणी जातल्यो, थंय बंगले बांदपाक लोकांक अडचणी जातल्यो अशे तरेचे एक म्हणजे आश्चर्यकारक अशे तरेचे प्रश्न ते उपस्थित करपाक लागल्या. खरें म्हणल्यार तांणी बाकीचे सगळे जे इश्यूज आसा ते कडेक दवरून तांणी ठामपणान आपलो पांय थंय रोवन सांगपाक जाय आशिल्लें की ना ही ऐतिहासीक सायट आसा, ही प्रोटेक्ट जावपाक जाय, ही नोटिफाय जावपाक जाय. पूण ते तशें करता काय कितें? सुदैवान फॉरेस्टाचे अधिकारी हे आपलें काम करता पण ताका वयल्या लेवलाचेर कितलो सपोर्ट मेळटा हो एक म्हाजो विशय आसा जाका यक्ष प्रश्न म्हणटा तसो आसा की जर तसो आसा तशी परिस्थिती आसात जाल्यार खंय तरी ते लोकांक दिसपाक जाय. खंय तरी तें काम वेवस्थीत सुरळीत चल्लां, प्रेशरा शिवाय चल्लां हेंवूय दिसपाक जाय. सद्या तेंच दिसना. प्रत्येक गोश्ट पॉलिटिकल एंगलांतल्यान आयज पळयली वता. ताका लागून कितलेशेच नवे प्रश्न तयार जाल्या. एक टायम आशिल्लो जेन्ना मायनींग मोठ्या प्रमाणांत चलतालें म्हणजे सादारण एक सांखळी ते सांगें केपें ह्या बेल्टाक एंटायर जो बेल्ट आसा मदीं धारबांदोडा आसा, तीस उसगांव आसा, सावर्डे आसा तेन्ना कितलेशीच जी पर्यावरणाची हानी जावपाची ती त्या टायमार जाल्या. शेतां त्या टायमार पुरवली गेलीं, शेतां नश्ट जालीं, कुळागरां नश्ट जालीं, बाकीची काजूची लागवड
पूर्णपणान मायनिंगाची हातूंत काबार जाली तरी सुद्दां राजकर्ते लोकांक सांगताले की शेतां लायात, कुळागरां करात, तुमी स्वताचे वेवसाय सुरू करात शेती संदर्भांतले. मागीर एका तरेन लोकांच्या जखमेचेर मीठ चोळपाचो हो प्रकार आसा. एके वाटेन मायनिंगाक प्रोत्साहन दिवप आनी दुसरे वाटेन खंय तरी सल्ले दिवप. म्हणजे सल्ले अशे की तुमी मूळ हाचे कडेन चला, तुमी शेती कडेन चला, तुमी कुळागरां कडेन चला, तुमी फलोत्पादना कडेन चला. हे हास्यास्पद आसा. म्हणून मुख्यमंत्र्यांनी जेन्ना तुमी पणसाचो वापर तुमी जेवणांत करा अशें म्हणून जेन्ना तांणी सल्लो दिलो ते हांसपाक येवपाक लागले. ते हास्य काय रडचें तेंय कळना जालें. कारण गोंयांत आतां भोवतेक सगळ्या गांवांनी हीं जीं मोठीं झाडां आसा ती ऑलमोस्ट सोंपिल्लीं आसा. ती सोंपपाचे सगळे मार्गार जी कितें उरल्या ती सुद्दां आतां सोंपतलीं. काजूची एका टायमार गोंयांत मोठीं मोठीं रेनां आसतालीं. ती रेनां आयज काय उरूना. फॉरेस्टाची कांय रेनां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तयार केल्लीं. आयज फक्त पावणी काडपा खातीरच ती रेनां उरल्या. ताची निगा राखपाक जाय, ताची जी काळजी घेवपाक जाय, ताका जो त्रास जाता ते जे गवत थंय येता किंवा झुडपां जीं येता ती कापून ती निवळ करून ती जी रेनां आसा ती कशी सांबाळपाक जाय हाचो विचार खंयच जायना. दर वर्सा पावणेक कांय लोक त्यो घेता, बाराच्या भावांत त्यो पावण्यो घेतल्यो वता आनी सरकाराक तातूंतल्यान कितें महसूल मेळटा तो एकदां एक्सायज डिपार्टमेंटान सांगपाची गरज आसा. सो अशा वेळार राजकर्ते जेन्ना उलयता तांच्या तोंडांतल्यान येवपी प्रत्येक शब्द म्हणजे सामको अशें ब्रह्मवाक्य किंवा अमृताचे एक अशें कांय समजोवपाचें कारण ना. की तांणी मूळ मुद्द्या कडेन पयलीं लक्ष घालपाक जाय. जे कारणां खातीर हे सगळे समस्या तयार जाल्या. आयज पणस उरूना. एक टायमार पणस हें खरेंच अन्न आशिल्लें लोकांच्या जेवणांतलें. 70 पासून पेडणे, मागीर बिचोली, मागीर फुडें धारबांदोडा, मागीर सांगें, केपें, काणकोण आनी फोंडें हे खास करून हे जे कांय तालुके आसा किंवा हे जे कांय गांव आसा थंय पणस हो एक किमान 3 म्हयने लोकांक जगयतालो. आयज तशी परिस्थितीच ना. ताका लागून परत तुमी पणसा कडेन चला अशें जेन्ना सांगता तेन्ना जबाबदारीन तें सांगचें पडटलें. तें वाटावचें पडटलें, तें वाचोवचें पडटलें. तें आमी वाचयता काय कितें. इश्टानो, आमी हांगा थारता. आमी मांडिल्ले विचार जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची ह्या विशया वयली जी मतां आसा ती तुमी कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.